बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान, आदी आतां आनी सदांच सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमते तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळ्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.